देवाचें उतर ह्या नियाळ मळान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूच्या बावतिज्मा उपरांत ताजेर पवित्र आत्मो देंवलोलो आमकां आयकूंक मेळटा आनी ताच्या उपरांत बाप जेजू सोवें आपलो मोग आपल्या मोगाची आनी साक्षीची गोवायकी आपल्या ताळ्यांतल्यान दिता. थंयसर जमा जाल्ल्या लोकांक ताचे आदीं जुवां बाप्तिस्तान सुरवंडार येवन तुमकां उज्याचें स्नान दितलो म्हूण कळीत केल्लें. एके भाशेन तांकां तो सुरवंडार येवन तांचीं काळजां नितळ आनी निर्मळ करतलो म्हूण सांगतालो. आमी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत आमचीं काळजां नितळ दवरूंक गरज. आमचीं काळजां आमी सदांच आमच्या सुरवंडारा पासत तयार दवरुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुमयान जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर नियाळ्ळां देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.